फादर एरेमेक तुम्ही वोकल आसता जशे विशय आसता गोंयचे जेन्ना तुमी सारको वोकल आसतात ते तशेच भाशेन फादर बॉलमॅक्स तोय वोकल आहलोलो पूण आयज फादर बॉलमॅक्स आमचे मदें ना तो तुमकां कितें म्हणपाचें? फादर बॉलमॅक्स म्हजो स्टुडंट. ताका राष्ट्रोत्सव सेमिनारीन फिलॉसॉफी हांवें शिकयल्या आनीक तो जायते फावट म्हाका अशें म्हणटा फादर हांवें हे सोशलांत वावुरता तो इन्स्पिरेशन तुजें घेतलेलें आसा एज आवर प्रोफेसर. आनी फादर बॉलमॅक्सान थोड्या वर्सां भितर जो वावर केला तो हांवें इतलें म्हजें जिवीत भर हांवें करूंक ना. ही बींग अ डॉक्टर इन बॉटनी ताका अदीक बऱ्याक पडलें सोजमणी मेळ्ळी. सो ताणें जो वावर केला स्पेशली इन द फिल्ड ऑफ मॅनग्रोव्स म्हाका दिसना म्हज्या उगडासांत म्हाका 71 वर्स जाले पिराय हांवें गोंयच्या खंयच्याच मनशाक मॅनग्रोव सोजमणी आनी ओळख इतली दिल्या आनी आपणे मॅनग्रोव्स हातांनी रोयल्या. सो ताचें कंट्रिब्युशन फॉर गोवा कॅनॉट बी मेजर्ड. दुसरें म्हणटा तें तरणाट्यांक फुडें हाडपाक व्हेरी डिफिकल्ट. म्हज्या जिवितांत देखून हांवें जायते प्रयत्न केल्यात पूण म्हजे लागीं तितलें जायना. पूण फादर बॉलमॅक्साक देवान एक स्पेशल कॅरिजम दिल्लो. ताणें तरणाट्यांक शेतांत देंवयलीं. तरणाट्यांक शेतांत चिकोल लागलो आतां ताणें शेत रोयलें आनी रोवन बरी पिकावळ काडली आनी ताणें क्लब घडलो तरणाट्यांचो फार्मर्स क्लब करता. सो ताका व्हडलो वालोर. तितलेंच न्हय तो खंय इनजस्टीस आसा पॉलिटिकली वो आनी दुसरी ही फॉट फॉर इट वॉसिफरस बियेन आसतना जायत्यो धमक्यो ताका येयल्यो जायतीं ताजेर भोगलांटांक घातलीं एक्युजेशन पूण ही डिडंट केअर फॉर दॅट. तो फुडें वचत रावलो. आनी थोडे म्हणटात आमी फादर आनी थोडो वर्सां आसलोलो जाल्यार जायतें करतलो आसलो. हांव चिंततालो हाचेर. हांवें मनान चिंतता तेन्ना अशें येयलें की जेजू फकत 3 वर्सां वावुरलो संवसारांत पूण जेजून पळय आख्खो संवसार हालोयला तितलो आनी कोणेच हालोवंक ना. पूण पिरायेन मेजूंक जायना जो वावर आमी करता तो. पिराय इज नॉट इम्पॉर्टंट पूण कितलो उमेदीन तूं वावुरता संवसारा पासत समाजा पासत तें गरजेचें. आनी हें आमकां फादर बॉलमॅक्सान प्रूव करून दाखयलां. इन अ शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम ही अचीव्ड ग्रेट थिंग्स. आतां आमकां लेगसी म्हणटा ती ताणें केलां आनी तें आमी फुडें व्हरूंक जाय आमच्या तरणाट्यांनी आनी आमी सगल्यांनी. कित्याक हें गोंय वयता थंयच दोंगर कापतात सगळें काबार जाता उरोच ना कांयच. वयता थंयच आमकां सगळें दिश्टी पडटा नाका जाल्लें. तर वी हॅव टू ऑल कम टुगेदर एज गोवन्स एंड वी हॅव टू फायट एंड सेव दीस गोवा. आमचे दोंगर आमच्यो नदी आमचीं शेतां आमचे झोरे फॉर द फ्युचर जनरेशन्स. फादर जे चर्चीन पळय आतां पाद्री आसता आतां तो असलो पाद्री जो फादर बॉलमॅक्सा सारको जालो तुमकां दिसना आनीक चड पाद्री अशे येवचे म्हणून गोंयान येतले. फादर बॉलमॅक्सा इन्स्पिरेशन घेवन येतले. जेन्ना हांवें तुका सांगलां फादर बॉलमॅक्स म्हणटा फादर तुजें इन्स्पिरेशन आपणें घेतलां तर ताचें असलें इन्स्पिरेशन घेवन आनी जायते पाद्री फुडें येतले हें म्हाका दुबावच ना. पाद्रीच न्हय तरणाटे आनी लोक फुडें सरतलो आतां. थँक्यू.